Bagian kusaचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया किती जकावंक फोव झाले हालेलुया तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया कित्याक सुमी खरोच जीवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोन्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुम्ही दया केले त्याच्यामुळे आमकां बरी बरी फात ससनाच्या जिनेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता त्याच ख्रिस्ताच्या सम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या आमच्या आज्ञा सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुझी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 14 आमकां देवाची तर आज आमकां म्हणटा की जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. वर्स 15 कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बेयांबरीत जिवानाक तुमकां व्हरून पावयना बगर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बोळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशे करता. देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की आमकां मेळिल्लो पवित्र आत्मो आदल्या बेंबिरांतीच्या गुलामपणाच्या जिविताक व्हरून पावयना बगर आज आब्बा बापा म्हणून जेजूच्या मोगान भरून देवाक अर्घा दिवंक पवित्र आत्मो आज आमकां आदार दिता बळ दिता. त्या खातीर ह्या आयताराच्या दिसा आमी पवित्र आत्म्या सांगाता एक जावन रावूंक जाय. आमच्या आदल्या गुलामपणाच्या जिविताचेर आमी दिश्ट कांचोवची न्ही. भियोंक जगता तो आत्मो देवान दिवंक ना. धैर्यादीक आनी बळादीक आत्मो देवान आमकां दिला. हर एक वेळा आमी देवाक आराधन करूंक जेजू क्रिस्ता सांगाता एक जावन जियोंक आनी प्रत्येक तर आमच्या जिवितान दिसपट्ट्या जिवितान म्हणजे कश्टाक इरारायक उण्यापणाक अस्कतकायक आमी कावजेचें नांव कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरुद्ध कोणाच्यानच रावूंक जायना. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या बासोवण्या खातीर देवाची बासोवणी वर्ती बासोवणी जावन आसा. कित्याक आदल्या गुलामपणाच्या जिविता आमी दिश्ट कांचय नासतना बरवसो आमच्या मुखार आसा. जेजूचो जावन आसा बरवसो सत वाट जिवीत. बरवसची जिवीत आमी आज जियोंक जाय. बरवसची आज बरवसो दिवच्या ते जेजूचेर आमची दिश्ट आमी लावूंक जाय. खंडीत जावन आमी गायनाद्वारे जेजूक अर्घा दिवया. आयच्या दिसा प्रत्येक तरान गायनाद्वारे म्हणया तुजे थंय सोम्या भावार्थ म्हजो केदींच दंडळना जावं म्हणून गायनाद्वारे सोम्याक आज आमी अर्घा दिवया. वाकण्या दिनवासी आनी म्हणया सांगाता तुजे थंय सोम्या भावार्थ केदींच दंडळना जावं तुजे थंय सोम्या भावार्थ म्हजो केदींच दंडळना जावं. परत ते आमचो हात उक्ते दवरयाने म्हणया बरवशन म्हणया केदींच दंडळना जावं. पेल्या थंय म्हजो मोग
कितीस पालवाना जावं कितीस पालवाना जावं कितीस पालवाना जावं कितीस पालवाना कितीस पालवाना जावं कितीस पालवाना जावं अंतराळाच्या अंतराळाच्या सुकण्या सर्गीचो बाप सांभाळता ती वंपिनांत ती ओपिना ती लुविनांत ती लुविना रुपयांनी पुंजयनांत रुपयांनी पुजयना तांचे बरी तुम्ही जाया सखी बापाक महिमा दिया बापाक महिमा दिया तुझे थंय सौम्या बाबा भावार्थ म्हजो केदीस दंडळना जावं केदीस दंडळना जावं तुझे थंय सुम्या तुझे थंय सुम्या तुझे थंय आमचो बाबा केदीस दंडळ नासतना एक जावन तुझे थंय राव आमकां सकत व्हड करपाला पळय तुझे थंय सुम्या तुझे तुकास अर्गा तुकास महिमा तुकास वाकणी तुकास स्तुतीचे जो केदीस दंडळना जावं या सकाळच्या वेळा देवाक अर्घ येत असताना अंगाचे दोन टेस्टमनी आमी आयकुया ताका आमी स्तुती करया. हांव कोडयाळतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. 4 वर्सां पयलें हांव पडून म्हज्या दाव्या हाताक मार सरलो. कितलें वखद केल्यारय सुमार जावं नातलें. उपरांत हांव डिवायन मर्सी 3 वरांच्या मागण्या वेळार जेजू कडेन मागलें आनी ताणें म्हाका संपूर्ण गूण केलें. तशेंच 3 म्हयन्यां पयलें म्हज्या दाव्या पांयांत कठीण दूख सुरू जावन म्हाका चलूंक मस्त कश्ट जाताले. त्या हाकाय हांवें डिवायन मर्सी हेच्या मागण्या वेळार जेरिको मागण्याच्या वेळार देवा कडेन मागलें आनी ताणें म्हाका आपूण संपूर्ण गूण केलें. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या पुताक एकल्यान काम करून दिता म्हूण सांगून ताचे लागचे पयशे काडून गेल्ले. पूण उपरांत ताका कामय दिवंक ना, पयशेय फाटीं दिवंक नातले. आमी डिवायन मर्सीक पिटिशन घालें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतार आमी रिपीट करून आशिल्ल्या. आतां ताचे पयशे आमकां फाटीं मेळ्ळे. तशेंच पुताक एक बरें काम मेळ्ळें. आनी म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. आमकां एक बोर काडूंक आशिल्ली. हांवें पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका दिल्लें देवाचें उतार आमी रिपीट करनाशिल्ल्या. आमकां आमचें बोरवेलाचें काम बऱ्या तरान जावन देवान आमकां बरें उदक फावो केलें. इतलीं सर जापां केल्ल्या दुनिया देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सीच्या हर एका संद्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची मिन्सनार आशिर्वादां तांचेर मागता. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतावन उलयतां. हांव पयले सुवातेर देवाक अर्गां होगलाप स्तुती करतां ताणें केल्ल्या उपकारा खातीर. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू ही म्हजी दुसरे पिढी दिवची टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या पप्पाक थ्रोट कॅन्सर म्हणून आमकां ऑक्टोबरान कळीत जालें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां सिराक 39:9 आनी सॅम 121:7 वाचूंक दिले. आमी सगळीं कुटुंबाची मेळून हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले आनी आमच्या पप्पाच्या भलायके खातीर आमच्या सैऱ्या दैऱ्यां कडेन मागोवंक सांगलें. आनी आमचे सगळ्यांचे मागणें आमच्या सेरेस्परांत देवान आयकलें आनी आमच्या पप्पाचें ट्रिटमेंट बऱ्या तरान जालें. तशेंच पप्पा हुशार जावन येताना आमच्या पप्पाक आनी मम्माक जानेवारींत कोवीड पॉझिटिव्ह जालें. मम्माक चड प्रॉब्लेम जावंक ना. पप्पाक एडमीट करचें पडलें. ते दळ आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड सॅम 91:121 आनी जेरेमिया 33:6 वाचूंक दिलें. आमी सगळीं घरचीं मेळून हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. पप्पा 10 दिसांनी बरो जावन घरा आयलो. तशेंच पप्पाक डॉक्टरांनी मार्चान थ्रोटाचें स्कॅन काडूंक सांगिल्लें. तातूंत पप्पाचो रिपोर्ट बरो आसा म्हूण तांणी सांगलें. ह्या सगळ्या अनवरातावन राखल्या आमच्या धन्य देवाक आमी सगळीं अर्गां होगलाप स्तुती करता. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या भयणीक हार्टान ब्लॉक आसा म्हणलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका जेरेमिया 17:14 वाचूंक दिलें. तें आमी रिपीट केलें. तशें दुसरे पडी ताका चॅकअपाक आपयताना तांणी रिपोर्ट नॉर्मल आसा म्हणलें.
येदे व्हडले आजाप केल्ल्या आमच्या धन्य देवाक आमी अर्गां ओगलाप स्तुती करता. तशेंच डिवायन मर्सी आनी तांच्या टिमाक देव मिसनार आशिर्वाद वचून दी आनी तांचे मिसांव सगळ्या संवसारांत परगट जावं दी म्हूण आमी मागता. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, महिमा जेजू, आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळार सिराक चॅप्टर 51 वर्स 1 to 6 आमी जण एकली सांगता म्हणया आनी समेची वृत्ती सकत आमी अनुभव कर म्हणया. सर्वेस्परा म्हज्या राया, हांव तुका अर्घ दिता. देवा म्हज्या सडवणदारा, हांव तुजी स्तुती करता. तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय. मरणांतलो म्हाका वाटयलोय. निंदा करतले जिबेच्या पासांतलो, फोट मारतल्या वोंटांतलो म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्माना मुखार तूं म्हजो आदार जालोय आनी तुवें म्हाका वाटयलोय. तुजे सुभाम काकुळतीन आनी तुज्या नांवाचे महिमेन म्हाका ग्रासूंक रावतल्यांच्या घासांतलो, म्हजो जीव काडून सोदतल्यांच्या हातांतलो, हांवें सोंसलेल्या जायत्या कश्टांतलो, म्हाका वेडो घाल्ल्या आगट्यांतलो, हांवें पेटोवंक घातलेल्या उज्यांतलो, पाताळाच्या खोल गर्भांतलो, मेळे जिबेंतलो आनी फटकिऱ्या सबजांतलो, राया मुखार म्हजेर आरोप लायतले अप्रामाणीक जिबेंतलो, तुवें म्हाका वाटयलोय. तुवें म्हाका वाटयलोय. पळय म्हणजे मोगाचें अप्रमाणीक जिबेंतलो आज म्हाका तुवें वाटयते, वाटोवन आसले आनी वाटयते. त्या देवाक अर्घा दिवया. कित्याक ताजो विस्वासी मोग पळया, ताची काकूत, ताची कृपा पळया, ताची पदवी पळया म्हज्या मोगाचें. ताच्या काकुतीक मीत मेरना, ताच्या मोगाक मीत मेरना. आमी गायन घेतले पळय उडोर, तुजे थावन किदींच आज म्हजो भावार्थ दंडळना जावं, तितलेंच जायचे. हर एका सकाळी मागोवंक जाय, सम्या तुजे वयर दवरलो भावार्थ म्हजो दंडळना जावं. इम्पॉर्टंट मेसेज आज, इम्पॉर्टंट मेसेज देवा थंय दवरलो भावार्थ आमी कमी दंडळ्या जाल्यार पेद्रून उदकान बुडल्या बरी आमी बुडटा. प्रत्येक तरान जेजूचेर तेन्ना भावार्थ दवरलो, सम्या हांव उदकाचेर येवंगी. जेजू म्हणजे चल्लो जेजूचेर पळयत ते दिश्ट सयत गेलो. आमच्या कॅरिस्मेटीक लायफान मागण्या जिबितांत आज जायते पुटी आमी रिती रेवेतांक गेल्ले वचो भावार्थ आमचो घट जाता. मागणे पळयतना भावार्थ आमचो घट जाता. आराधनांत भावार्थ आमचो घट जाता. घरा येवंक आनी 2 दिसां उपरांत परतून पेद्रूची दिश्ट उदकाचेर लालांचेर गेल्ल्या बरी आमची दिश्ट तिशी निशीन गेल्ल्या वेळार आमी चिंता ते रायट आनी त्या वेळार आमचो भावार्थ उणो जाता आनी बुडोवंक तयार जाता. हर एक दिसा म्हाका तुजे थंय सम्या भावार्थ म्हजो दंडळना जावं. म्हजो भावार्थ दंडळूंक नजो आज तुजो भावार्थ घट आसा वयस जाल्यार ह्या तुतयेच्या रुखाक वचून दर्येन पड म्हणला तो पडटाच. ह्यो भावार्थ आज म्हजे थंय आनी तुजे थंय आसूंक जाय. खंडीत म्हज्या मोगाचें आज भावार्थान जे कितें तुमी मागतात तें तुमकांच मेळटलें. आज आमी मागूंक शिकया भावार्थान. हर एक दिसा हांव सांगता देनपाराच्या मागण्याच्या वेळार भावार्थ इतलें टेस्टमनी हांव आयकून आसा तें देवाच्या उतराचेर भावार्थ, देवाच्या उतराची उसरणी, देवाची उतरां परतून सांगता आसतना वर्ती सकत आमचे देवन येता. प्रत्येक तरां 2 टेस्टमनी परत आमी आयकुया सुवातेर. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर थावन हे मागणे फेब्रुवारी थावन आयकूंक स्टार्ट केले. म्हाका 2 वर्सां थावन मस्त लोन आसले आनी म्हजे गोल्ड पुरा एलम जावन गेल्ले आनी हांव निराश जावन हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तन 46:1, 40:13, इजाया 45:2 आनी हांवें ही दीस रात रडोवन देवा कडेन मागून आसले आनी देवान म्हाका आयकलें आनी म्हाका पळयलें. निराश जाल्ल्या म्हाका जेजून आपडलें. म्हजें लोन 80% क्लियर केलें. त्या देखून हांव काळजांत थावन अर्घा दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं. म्हजो जेजू म्हजे सांगता सदांच आसतलो म्हणली म्हजी पातयणी थीर जाली. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव अनिता. हांव उप्पिनंगडी थावन. हांव म्हज्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजें धूव एन्शल 3.5 वर्सांचें. म्हज्या धुवेक फाटल्या 8 दिसां थावन स्टोमक पेन आसले. मेडिसीन केल्यारय गूण जावन नातले. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाश हांकां पेटिशन धाडलें
तवळताणी म्हाका देवाचें उतर साम चॅप्टर 46 वर्स 7, साम चॅप्टर 86 वर्स 10, साम चॅप्टर 94 वर्स 14 धाडले. हांवें हें उतर एकच दीस रिपीट केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. 8 दिसांत हांव गूण जायनातले स्टोमक पेन एकाच दिसांनी गूण जाले. येद्या व्हडा आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. तशेंच देवाच्या उतराक कितले सकत आसा म्हूण दाखोवन दिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक हांव काळजांतावन थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हज्या धुवे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी हांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हूण मागता आनी हांच्या ह्या मिसांव कामाक जैत मागता. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक त्या देवाचें उतर म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 37, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 37 पळय. जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक म्हळ्यार देवान आमचो मोग केला जेजू क्रिस्ताक आमकां दिवन. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू देवान जें कितें बसयलें जेजू क्रिस्ता मुखांतर पूर्ण केला. आमी अस्कत आसल्या वेळार पातकान आसल्या वेळार आमी निराश जावन चंचल जावन एकसूरपण भोगता आसतना जेजूक आमच्या मदीं दिवन जेजू म्हणालो गे हांवूच तो, भिया नाका, हांवूच तो. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू सामरिया स्त्रीक सकाळीं उदक ओडूंक घेवंक जायनातलें जावं फुरो सांजेर ती दनपारां वताक येताली. जावं फुरो तिचें तें कितें उण्यापण आसूं पुरो अस्कत काय आसूं पुरो कितेंय म्हणी एक समस्या आसता जावं फुरो जेजू जाणा आसलो तिचें एकसूरपण जावं फुरो जेजू त्याच सुवातेर वेता. म्हज्या मोगाचें आज आमी जेजूक आमचो एक आदार म्हणून आमी वळखून घेवंक जाय. आमचो सोडवणदार, आमचो जीवदातर, मात्र न्हय की म्हजो एक बेस्ट फ्रेंड. म्हज्या मोगाचें थोड्या फावटी हांव म्हजे क्लोज बसून राती न्हिदच्या वेळार हांव सुमेर शेअर करचें. थोड्या फावटी थोड्या गजालेक आन्सर मेळना जाल्यार म्हाका एक समाधान म्हज्या इश्टा कडेन हांवें सांगलां, म्हज्या सोडवणदाराक हांवें सांगलां, म्हज्या मागण्या आयकतल्या म्हज्या सोम्या लागीं हांवें सांगून जाला आनी म्हाका त्या विशयान खंत ना. तो पळयता. म्हज्या मोगाचें न्हू हे आमच्या जिवितान आसूंक जाय. त्या खातीर परतून पळया जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताच्या मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडूंक. पळया अर्दे न्ही संपूर्ण जैत भिरांतीतावन, कश्टांतावन, दुखांतावन, इरारेतावन, अस्कतकायतावन संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सायंबावर्त्यो सत्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतराळ जावं पाताळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना. पळया बापुरबायचे उतर लास्टाक पळया जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां मेकळी करूंक कोणाच्यान जायना. आमकां वेगळी करूंक कोणाच्यानच जायना. आमकां वेगळी करूंक कोणाच्यानच जायना. वेगळी करूंक कोणाकच जावचें ना. कोण वेगळी करूंक शकचें ना. म्हणजे जावं फुरो पिडा जावं फुरो कश्ट. हांवें तुमकां लास्ट विकान सांगलें हे ब्रेन ट्युमर जाले भुरगे भयण म्हणा लागले की म्हाका जीज तरबिंगट करूंक जायना ब्रदर. कित्याक म्हणल्यार म्हाका कोणाच्या आदाराची आतां गरज ना. म्हाका जेजू मेळ्ळा. त्या खातीर रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 पळय इतले सक्कड आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आणखी आमी कितें म्हणयेत जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरुद्ध रावतलो कोणूच ना. देव आमच्या पक्षान आसा. म्हणजे मोगाचें न्हू हर एक दिसा एक उतार आमी बायट करून दवरूंक जाय. देव म्हज्या पक्षान आसा. तर साम 91 पळय साम 91 1 2 परतून त्याच सुवातेर केदाळ उतार म्हाका बापुरबायचें लागचें. साम 91 वर्ड्स 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता हर एका दिसा आमी त्या देवाच्या आश्रयांत रावूंकच जाय.
आमी ताच्या आश्रयांत रावूंक जाय. ते परतून किर्तन करता म्हणटा की आमकां तुज्या दोळ्याच्या बावले बरी म्हाका सांबाळ. प्रत्येकदां मुखार. आणि सर पदवेदाराच्या सावळेंत तूं आणि वस्ती सर करता. पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. हर एका सकाळी जावं रात सर पदवेदाराच्या सावळेंत आमी वस्ती करया. तो सर्वेस्परा म्हणटा तस मात्र सर्वेस्परा म्हणूंक शकता की तू म्हजो आसरो. तू म्हजो आसरो. आमी कश्टाच्या सावळेंत न्ही, दुखाच्या सावळेंत न्ही, इराराच्या बेजाराच्या सावळेंत न्ही, न्ही की आज निरासपण जावन काव जिवून देदोस्पर जावच्या सावळेंत देवान आमकां वस्ती करूंक आपोवंक ना. पळय हांगा म्हणटा की सर्पदूताच्या सावळेंत वस्ती करता. तूं सर्ग आनी रसल्या त्या देवाचो पूत आनी धू जावन आसाय. तूं एक सिंपल न्हय, तूं सिंपल न्हयच न्हय. परतून हांव सांगू आशेता की आमी कोणी सिंपल न्हय. ताणें वर्ते मोल दिवन म्हाका आनी तुका ताणें विकतें घेतलां. वर्ते मोल दिवन त्या सडवंदाराची जैताची हात्यारां तुमी जावन आसात. जैताची भुरगीं तुमी जावन आसा. कश्टाचें तुवें जैत व्हरूंक जाय. कश्ट रडोन बसचें न्ही. दुखाचेर रडणेचेर बेजाराचेर अस्कतकेचेर आमी जैत व्हरूंक जाय जेजू क्रिस्तच्या नांवान. ते कित्याक सगळ्या संवसारात जेजून जैत व्हेला. त्या खातीर ह्या आयताराच्या दिसा बागी आयताराचो दीस तुमकां फावत जावं दी. कित्याक त्या जैते वोन सडवंदाराची भुरगीं आमी जाणेकले जावन आसा. परतून म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक अर्घ दिता आसतना कांतार म्हणच्या पयलीं आमचें जिवीत आमी जेजूच्या मुखार उबारया. मोगाळा जेजू आमचें जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता. आमी केदाळे भावार्थान दंडळना जावच्यान तुज्या मोगा लागीं एक जावं म्हाका करपा बोळ सकतला भय. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी भर. सगळ्या संकटांतल्यान वायटांतल्यान म्हाका निवार जेजू. आयचो दीस आतां गेले सगळीं कामां पोंता पावूं दी. बेसांवांनी भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. सर्गी सुबाब नेटयता. ती घोळानांत ती वळीनांत केदीस खंत करिनांत. तांचे बरी तुमी जायात. सर्गी बाबा महिमा दियात. तुझे थंय केदीस दंडळना जावं. सांगाता म्हण्या तुझे थंय सुम्या भावार्थ म्हजो केदीस दंडळना जावं. आमच्या काळजाच्या हात धरून परत ते बरें म्हण्या तुझे थंय सुम्या भावार्थ म्हजो केदीस दंडळना जावं. परत ते बरें म्हण्या तुझे थंय सुम्या केदीस दंडळना जावं. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष एक अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरता की फेरवाय आज सकाळीं 9 थावन 1:30 वरां मनशार मागणें आसता. आराधना मिसाचें बलिदान कोणाक कितें आसवतर आसले तुमी आज येया. विशेश रितीन पिडेस्तान खातीर आनी मागणें आसतलें. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू तुमकां कळीत आसता प्रमाणे फाटल्या 2 ब्रेस्तारां 2.5 घंटेची रिट्रीट ह्या सफीर सेंट जोसेफ द बर्कर चर्च हांगा आज चलोवन व्हरतात आमी. जायतो लोक त्या सुवातेर येता. त्याच ह्या ब्रेस्तारां विशेश भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर कोणी पिडेन आसात तांच्या खातीर विशेष ते मागणें आसा. दया करून सांजेर ब्रेस्तारां 16:30 मीस 7 تا 9 विशेष आराधना आसा. सुकाय नासतना ह्या ब्रेस्तारांत तुमी हजर जाया. आज जाणेकला आशिर्वादाचो दीस. परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. द लॉर्ड हांव नाजरीना गोंयांतल्यान उलयतां. म्हजी 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजे सुनेचे डॅडीक कोवीड पॉझिटीव मेळ्ळो आनी हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रूप एंड ड्रायविस्ट हाका पार्टिशन घातलें. ब्रादरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 32 आनी साम 121:7 हांव रिपीट करीत रावलें आनी मागीर ताचो रिपोर्ट नॅगेटीव आयलो आनी तो बरो जालो. उपरांत दुसरी टेस्टिमनी म्हजी ओनेची माय बरी नासली आनी तिका हॉस्पिटलान व्हरोन पडनासतना बरी जाल्यार पुरो म्हणून म्हजे ओनेन म्हाका मॅसेज घातली. हांवें ती मॅसेज ब्रदराक फॉरवर्ड केलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. 46:1 साम 46:1 आनी साम 40:13 हांव रिपीट करीत रावलीं आनी ती हॉस्पिटलान व्हरोन पडनासतना बरी जाली. तिसरी टेस्टिमनी म्हज्या पुताक आनी म्हजे सनेकूय कोवीड पॉझिटीव मेळ्ळो कॅनडा
आनी ताचो 3 म्हयन्यांचो भुरगो आसा. भुरग्याक पळोवंक कोणाचोच आदार ना. ग्लव्स घालून ती भुरग्याक घेतालीं काडटालीं. हांवें ब्रदराक मॅसेज केली आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. Psalm 46:1 and Psalm 40:13. हांव रिपीट करीत रावलीं. थोड्या दिसांनी तेमी टेस्ट केले. नॅगेटीव रिपोर्ट आयलो. येदें व्हडलें वचप केल्लें आमच्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां. वाकंत्या आनी दिनवासतां आनी आमचे खातीर मागलेल्या कोंकणी डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रूप पेनड्रायव्स हाका देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. My name is Shannon Valento. I'm from Mangalore. Last year I applied for the scholarship. I did not get, so I sent petition to Brother Prakash. He sent me the word of God, so I repeated continuously word of God every day. Within a month I got scholarship. Thank you Jesus and praise you Jesus. Thank you Divine Mercy and team with the blood of Jesus. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रेमा सागर तावन हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. मार्च म्हयन्यांत हांव आधार कार्डाचे डेट ऑफ बर्थ चेंज करूंक म्हूण गायलें. मागेलें आधार कार्ड 3 दिसांनी रिजेक्ट म्हूण आयलें आनी परतून गायलें. 20 डेज म्हणसर येवना मागेलें आधार कार्ड. 23 डेसान आनीक रिजेक्ट म्हूण आयलें. म्हाका मस्त बेजार जालें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन बरोवन गायलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तन 91 वर्ड्स 15, फिलिपियन 4 वर्ड्स 6. हांव आनी म्हजी कुटुंबांची ते रिपीट करनासलीं. 25 एप्रील 2022 तेन्ना हांव आनी परतून गायलें आनी मागण्या वेळार साक्रामेंताच्या मुखार मागून आसलीं. 26 आनी एप्रील 2022 म्हण हांव आनी परतून म्हाजें आधार कार्ड करूंक गायलें आनी आमी सगळें तें वर्ड रिपीट करनच आसलीं. आजाप म्हणल्यार मरी एकूच दिसांनी म्हजें बर्थाचें डेट ऑफ बर्थ चेंज जावन आयलें. इतलें व्हड आजाप म्हज्या जिवनांत केलेलें धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स हांव दुबय वेताना RT-PCR टेस्ट करतना 2 वरां बेगीन जाल्यान म्हाका वचूंक जायना म्हळें. त्या वेळार हांव गडबडलीं आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें सगळें रिपीट केलें आनी विदीन 2 आवर भितर म्हाका वचूंक जालें. देवाक जावन अर्गां. दुसरी टेस्टमनी म्हाका कोवीड जालें. जेजून म्हाका त्या कोविडान संपूर्ण रितीन गूण केलां. तिसरें म्हज्या पुताच्या आनी सुनाची RT-PCR टेस्ट करतना तांकां पॉझिटीव आयलें. तांणी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी सदांच म्हणटलें. विदीन 7 डेजा भितर तांकां म्हज्या भुरग्यांक दुबय वचूंक जालें. म्हज्या बिल्डिंगांत समस्या आसले ते परिहार जाल्यात. म्हज्या दुवे आनी जावया विशयांत हांव साक्स दितां. तांणी पयशा विशयान सदांच तांचे कदाळी तांकां पयशांचे समस्या आसले. पयशा विशयांतच तांचें झगडें जातीत आसलें आनी तांणी एका न्हिचे वॉक्स म्हणसर पावुल्लीं. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड इजाया 40:17, लूक 19:9 दिलें. हें उतार आमी कळनासतना सदांच मागणें म्हणटाव. हें आमी उतार सदांच म्हणटाव. हें रिपीट केल्लेल्यान आतां म्हजी धूव आनी जावय बऱ्यान मोगान आसात. समस्या तांचे परिहार केल्ल्या देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. हें देवाचें उतार आमकां सदांच वांटून दिवच्या. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव आशिर्वाद आनी बरो म्हूण मागता. हांव सदांच मागण्या वेळार तुमचे बसत मागतां. देव बरें करूं.